तर तुम्ही फ्लोर ऑफ द हाऊस उलयल्ल्या देवस्थान जे प्लेसीचेर हाऊजीस रेग्युलरायज करचे म्हणून अनुभव मेवला तुमकां? सो एक्चुली कित्याक आतां जे पळय गव्हर्मेंट आतां हें करपाचें आहा जे ICMन बरें बरें डिसिजन घेतलेलें आहा जे आमच्या कोमनिदाद जागे जे पळय आयज कोण हांगासर कितलींची 40 वर्सां 30 वर्सां 50 वर्सां जे हांगासर रावलेले आसा आमचे कूळ सारके गोंयकार आनी तशेंच आमचे प्रायवेट घरां जी पळय आयज आमच्या जे नंबर्स आहा तांकां आमचो त्या घरांक जे आयज गव्हर्मेंट बरें बरें हें डिसिजन घेतलेलें आहा जे कितें तें रेगुलायज करपाची जी घरां आसा पळय ती जाल्यार खूब बरें दिसता जाल्यार अशें काम करता जाल्यार हांवें एक हें घातलेलें कितें आमचे जे पळय देवस्थानाचे जागे आहा त्या देवस्थानाच्या जाग्यांनी खुबशीं घरां आसा आमच्या पेडण्या सारक्या गांवांत बाकीच्या हितून जाल्यार ती बी रेगुलायज करची म्हणून म्हाजी एक मागणी आसलेली आनी ह्याच हितून तें हाडचें अशें हांवें काल सांगलेलें आनी CMन सांगलां की तेजेर विचार करता पूण जातालें ह्याच हितून हाडटा म्हणून. थँक्यू सर.